परत दिवचल शारान चोरांची टोळी सक्रिय झाल्या। लांबगावा 2, बोड्ड्या 3 अशी 5 देवळां चोरांनी फोडली। पुलिसांनी या वाठारांनी पेट्रोलिंग करचे अशें लांबगाव देवस्थानाचे वांगडी मागतात। लांबगाव म्हात्राई आणि सातेरी तर बोड्ड्या दत्त मंदिर, रवळनाथ आणि सातेरी या 5 देवळांनी चोरी जाली। मेळिल्ले माहिती प्रमाण बोड्ड्या दत्त मंदिराची फंडपेटी फोडून 3000 चोरले। लांबगाव सातेरी देवळाची फंडपेटी फोडली। जानेवारीन दत्त मंदिर फोडिल्ले आणि देवाची भांगरा चोरीक गेल्ली। आता परत या म्हयन्यान चोरी जाल्या। लांबगावान 2 देवळां फोडली म्हणून जेन्ना हांवें म्हायती काडल्या त्या प्रमाणे ते दोन्ही पुजारी आनी देवस्थानाचे हांकां मेळ्ळो तेंचें म्हणणें कितें आहा ते सकाळीं आमचो पुजारी गेलो तेन्नाच पळयत जाल्यार ती देवळाची पेटी फोडलेली आहा। दोनूय देवळांचें तशेंच जालें। हे 2 दिसां पयलीं हो प्रकरण जाल्लेलें आहा। अशें दिवचले खूब कडेन प्रकरण जाल्लें आहा। सो म्हाका अशें दिसता की आमच्या गांवांत चोरी जाल्या ती एक दुख्खदायक घटना। अशें जावचें न्हू आनी केन्ना आमच्या त्या गांवांत अशें चोरयो बिरयो जावंक ना। पूण आतां हालीं म्हाका ह्या 2-3 दिसांक अशें दिसता की चोरयो दिवचले प्लस शहरान सुद्दां वाडलेली आसा। ताका लागून हांव सरकारा कडेन आनी दिवचलच्या पुलीस स्टेशना कडेन मागता की हेजेर लक्ष दवरचें। गस्त अशें चोरयो आनीक वाडोवंक दिवचे न्हू तेन्ना तेंचेर लक्ष घालचें। आनी हो विशय हांव हेजे कडेन मेरेन पावयतलो आमदारान आनी चेअरपर्सना मेरेन पावयतलो। एक आमचें देवूळ आसा आमचें मात्राईचें, थंय चोरी जाली म्हणून कळ्ळी आमकां। म्हणून आमी सहज आमच्या देवळा कडेन अशें सकाळचे पुजारी गेलो तेन्ना तेणी आमच्या देवळाचेर लक्ष मारलें। पळयत जाल्यार आमची फंडपेटी फोडलेली आसलेली सातेरी देवळाची। आमकां कितके पयशे येयले कितके अंदाज आसचो ना, सादारण आसतले आमचे पयशे थोडे तरी भितर। पूण तेन्ना हे आतां चोरीचें प्रकरण जें वाडलां पळय न्हू, आमची देवळां आसा ती मातशी देवळां आमच्या गांवां पेक्षा मातशी फुडें आसा मातशी देवळां, कळ्ळें न्हू। तेन्ना ते देवळा कडेन फक्त पुजारी वयता, केन्नाय आमी आसतात जपून ते फंडपेटीचेर लक्ष वचना न्हू। तेन्ना ते पुजारी पळयले तेन्ना तेणें म्हाका इन्फॉर्म केलें, अध्यक्ष म्हणून म्हाका इन्फॉर्म केलें तेणें। तेन्ना हांव वचून थंय पळयलें। तेन्ना पळयत जाल्यार मागीर म्हाजे बाकीचे सहकार्यांक हांवें फोन करून आपयलें। पळयत जाल्यार अंदाज व्हडलोसो कांय ना। तेन्ना मातशें चोरयो ज्यो वाडल्या पळय न्हू, टोळयो ज्यो सतत जाल्या सगळ्यो, तांकां मातशें पुलिसांनी मातशें स्ट्रिक्टली घेवचें मातशें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।